आमच्या राया, जेजू आमच्या राया, आम्ही एकठांय जाल्या, सोबे माझा गोंधळ, ओंदूं बोलल्या, जेजू आमच्या राया, जेजू आमच्या राया, जेजू आमच्या राया, सोय जेजू आमच्या राया, जेजू आमच्या राया, इंडियेची पोचाला कधी एकठांय जाल्या आमी, जेजू आमच्या राया, सोय जेजू आमच्या राया, जेजू आमच्या राया, एकठांय जाल्या, सोबे माझा गोंधळ, ओंदूं बोलल्या, जेजू आमच्या राया, जय जेजू आमच्या राया, जेजू आमच्या राया, जय जेजू आमच्या राया, जेजू आमच्या राया. प्रार्थूया. संवाद समोरून था विरोधियांना सेवाईस तांचे पासून इवेटेंत आम्ही मागता. सर पदवीदार शास्त्रच्या देवा, मनशा कुळाक कालतेपणाची देख दिवन आमच्या सुडवंडारान मनशा सैम घेवचे आनी कुसाचे मरण सोंसचे म्हूण तुजी कशी जाली. आमचे जिणेंत ताचे सोंसणिकाची देख घेवन ताच्या पुनर्जीवनपणांत वांटो मेळूंक कोनवाळेन आमकां फावो कर. आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो कोलो देव तुजे सवय पवित्र आत्म्याचे एकपणान जियेता आनी रात चलयता देवा सासणाच्या सासणाक. इजायास प्रवाद्याच्या पुस्तका वेलें वाचप. सर्वेस्परा दोनयान म्हाका खोऱ्या शिसाची जीब दिल्या. थोकलोल्यांक म्हज्या उतरान धीर दिवंक तोच म्हज्या तोंडांत उतरां घालता. आपलो ताळो आयकूंक खरो शीस कसो आपणाक चीत दिवंक दर सकाळीं तो म्हाका जागो कोत्ता. सर्वेस्परा दोनयान म्हजे कान उगडल्यात. हांवें जाल्यार परतें बोळ करूंक ना. कोडसरून हांव वचूंक ना. म्हाका मारतोल्यांक हांवें म्हजी पाड दाखयली. म्हजें खाड पिसुट्टोल्यांक म्हजे पोले दाखयले. म्हज्यो केण्ण्यो करताले आनी म्हजेर थिंपी उडयताले तेन्ना पर्यान हांवें म्हजें तोंड धांपूंक ना. सर्वेस्पर म्हज्या आदाराक येता. त्या पासत हांव बेमानाची पर्वा करिना. उज्याच्या फातरा भाशेन हांवें म्हजें तोंड करून दवरलां. हांव लोजयेक पडचो ना म्हूण हांव बरें जाणो. देवाचें उतर हें. आयकल्ल्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब जातलो, म्हज्या देवा कित्याक तुवें म्हाका सांडलाय. सगळीं म्हणुया, म्हज्या देवा कित्याक तुवें म्हाका सांडलाय. म्हाका पळयतात तितलीं म्हज्यो मस्कऱ्यो करतात. म्हजीं खेबडां करतात.
म्हाका केंडून तकली हालयतात. सर्वेस्पराचेर पातयेवन आसलो तर ताणें ताका निवाळचो. सर्वेस्पर ताचो इश्ट जाल्यार ताणेंच ताका सोडोवचो. जबाब: म्हज्या देवा, कित्याक तुवें म्हाका सांडलाय. कितलींशीं सुणीं म्हजे भोंवतणी, निश्ठूर मनशाचें पेंडें म्हाका धाड घालता. म्हजे हात आनी पांय ते वित्तात. सगळीं म्हजीं हाडां म्हाका मेजूंक मेळटात. जबाब: म्हज्या देवा, कित्याक तुवें म्हाका सांडलाय. म्हजीं आंगावलीं आपणा भितर वांट्टात आनी म्हजें आंगलें कोणाक पडचें ताचेर फांसो उडयतात. तूं तरी सर्वेस्परा म्हाका एकलो सांडूं नाका. तूं म्हजें बळ बेगोबेग म्हाका पाव. जबाब: म्हज्या देवा, कित्याक तुवें म्हाका सांडलाय. म्हज्या भावा भयणी मदें तुजें नांव परगट करतलो. तांची जमात भरता तेन्ना सोबे माजार तुका वाखाणटलो. सर्वेस्पराची भक्ती करतल्यानू ताची स्तुती करात. जाकोबाच्या सोमेस्त भुरग्यानू ताका मान दियात. इस्रायेलाच्या भुरग्यानू ताचें वंदन करात. जबाब: म्हज्या देवा, कित्याक तुवें म्हाका सांडलाय. बागयोन पावलून फिलिपकारान बरयल्लेले चिटी वेलें वाचप. जेजू क्रिस्त देवाच्या सोयंब्याचो, तोरी ताणें ही देवाची गोट आशेन सांबाळूंक ना, पूण गुलामाचो आकार घेवन आनी मनशा सारको जावन ताणें आपणाकूच खाली केलो. मनशा भाशेन जिवंक त्या वोन तो खालतो जालो. मरो पर्यान आनी खुसार मरो पर्यान खालतो. देखूनच देवान ताका वयर उबारलो आनी सगल्या नांवां परस व्हडलें नांव ताका दिलें. ह्या पासत स्वर्गार, संवसारांत आनी पातालांत आसलोल्या सगल्यांनी जेजूच्या नांवाक दिमी मोडची आनी देवा बापाक महिमा दिवचे खातीर जेजू क्रिस्त ईश्वर म्हूण सगल्या रोचनेन परगटचें. देवाचें उतर हें उद्गार. मरो पर्यान, खुसार मरो पर्यान जेजू आमचे खातीर खालतो जालो. देखूनच देवान ताका वयर उबारलो आनी सगल्या नांवां परस व्हडलें नांव ताका दिलें. लुका परमणे आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताच्या कोस्टा मरणाचो इतिहास. लोकांचे वडील मुखेल याज्ञीक आनी शास्त्री उठले आनी जेजू घेवन पिलाताशी गेले आनी ताचेर अशीं गाराणी करूंक लागले. आमच्या लोकांक फटयतना शेजाराक पोटी फारीक करूंक मना करतना आनी आपूण क्रिस्त राय म्हूण सांगतना आमी ताका धरला. पिलातान ताचे लागीं विचारलें, तूं जुदेवांचो राजा होय? ताणें जाप दिली, तूंच सांगताय. इतल्यान पिलातान मुखेल याज्ञिकाक आनी लोकांचे जुट्टीक म्हणलें, ह्या
मनशाचो कसलोच गुन्यांव म्हाका मेळना. पूण तो झोरूंक लागले. आख्या जुदेयान गालिलिया मेरेन हांगासर पर्यंत लोकांक शिकोवन तो सांबाळयता. गालिल्या अशें म्हणलोलें आयकतूच तो गालिल्याचो गाय म्हूण पिलातान विचारलें आनी हेरोदीच्या अधिकारा खाल तो पडटा म्हूण गमल्या उपरांत ताणें ताका हेरोदी विशीं धाडलो, कित्याक हो त्या दिसांनी जेरुजेलाक आयलोलो. जेजूक पळोवन हेरोद जबर खोशी जालो, कित्याक ताका पळोवंक जायतो काळसून तो आशेतालो, कित्याक ताचे विशीं जायती खबर ताणें आयकलेली आनी ताच्या हातांतलें कसलेंय एक विजमीत आपणाक पळोवंक मेळटलें म्हूण तो रावतालो. सोबार भासांनी ताणें जेजूक विचार केले, पूण तो ताका कांयच जाप दिना जालो. मुखेल याजनीक आनी शास्त्री ताचेर थांबोन आसतना गुन्यांव घालीत रावले. तेन्ना हेरोदीन आपल्या शिपायां बरोबर ताका बेमान केलो आनी मस्कोऱ्यांनी धवें फूल आंगळे न्हेसोवन ताका पिलाताशी परत धाडलो. आनी हेरोद आनी पिलात त्या आदीं एकामेकाचे दुस्मान आसलेले ते त्या दिसा इश्ट जाले. मुखेल याजनिकांक, अधिकाऱ्यांक आनी लोकांक एकठांय करून पिलातान म्हणलें, लोकांक फुसलायता म्हणून तुमी ह्या मनशाक म्हजेशी हाडला आनी पळयात, तुमचे हुजीर हांवें ताची चवकशी केली आनी तुमी ताचेर फिर्याद दिलात ते विशीं म्हाका ह्या मनशाचो एक तरी गुन्यांव मेळना आनी हेरोदीकूय मेळ्ळो ना. ताणें तर ताका आमचेशी परत धाडला आनी तुमी जाणोत मरण फावो तसलें कांय ताणें करूंक ना. देखून ताका खास लायता आनी सोडटा. पोरबे समोयन एका कैद्याक ताणें सोडून दिवंक जाय आसलो. लोकांच्या आख्या जम्यान हुयेली मारून म्हणलें, हाका काड आनी आमकां बार्राबासाक सोडून दी. बार्राबासाक शारांत राजभोग आनी प्राणघात ताणें केल्लो देखून बंदखणींत घाल्लो. जेजूक सुटका दिवंक सोदतालो देखून पिलात नव्यान ताचे लागीं उलयलो, पूण तीं अदीकूच आड्डूंक लागलीं. ताका खुर्सार मार, ताका खुर्सार मार. ताणें तिसरे फावटी तांकां म्हणलें, पूण ताणें कितें वायट केलां? मरण फावो तसलो गुन्यांव ताची सवय म्हाका मेळना. देखून खास लावून ताका सोडून दिता. पूण तीं व्हडलो बोबाट करून ताका खुर्सार मार म्हूण थांबोन आसतना मागतालीं आनी ताचे ताळे चडत वेताले. शेकी ती मागतात तशें करचें म्हूण पिलातान थारायलें. म्हणटूच बोंडाय आनी खून केल्ली खातीर बंदखणींत घाल्ल्या मनशाक तीं मागतालीं तशें ताणें सुटका दिली आनी तांकां जाय तशें करूंक जेजूक तांचे आदीन केलो. ताका घेवन वेता आसतना कोण एकलो सिमांव सिरेनकार खेड्या गांवांतलो येतालो. तांणी ताका वेटीक धरलो आनी जेजू फाटल्यान खुरीस घेवन वचूंक ताच्या खांदार तो दिलो. ताचे फाटल्यान लोकांची आनी ताचे पासत रोडून उंच ताळ्यान विलाप करतल्या बायलांची व्हडली उरपून चलताली. तेन्ना ताचे वाटेन परतून जेजून म्हणलें, जेरुसलेमाच्या दुवानो म्हजे खातीर रडू नाकात. बगोर तुमचे खातीर आनी तुमच्या भुरग्यां बाळां खातीर रडात. तर चोथराय धरात. अशें म्हणपाचे दीस येतले जी वांसटी ज्या कुसव्यांनी जोल्म दिवंक ना आनी ज्या होड्यांनी दूद दिवंक ना ती बागी. तेन्ना दोंगरांक आमचेर पडात आनी पर्वतांक आमकां धांपात अशें म्हणूंक लागतली. ओल्या लांकडाक अशें करतात जाल्यार सुक्या लांकडाचें कितें जातलें?
आनीक दोगा गुन्यांवकारांक ताचे बरोबर जिवेशी मारूंक वताले आनी कोट्टो म्हणटात त्या जाग्यार पावतोच ताका आनी चोरांकूय थंय खुर्सार मारले. एकाक ताच्या उजव्या कुशीक आनी दुसऱ्याक दावे कुशीक. जेजून म्हणलें, बापा, तांकां बोगोस. आपूण कितें करतात ते नकळत. मागीर ताणीं शिरती घालून ताचीं आंगोस्त्रां वांटलीं आनी लोक उबो रावन पळयतालो. पूण वडील ताच्यो मोस्कोऱ्यो करून म्हणटाले, हाणें दुसऱ्यांक सोडली, हो देवान विचून काडलेलो अभिषेक जाल्यार हाणें आपणाकूच सोडोवचो. शिपाई ताच्यो केश्टायो कोत्ताले आनी लागीं येवन आनी ताका शिरको दिवन म्हणटाले, तूं जुदेवाचो राजा जाल्यार तुका सुटका दी. आनी ताच्या माथ्या वयर बरोवन मारलेलो लेख असो आसलो, जुदेवाचो राजा हो. खुर्सार उमकळटेल्या चोरांतल्या एकल्यान ताची निंदा करून म्हणलें, तूं अभिषेक न्हय तर तुका आनी आमकांय सोडय. पूण दुसऱ्यान जाप दिवन अशी ताका बोबाट केली. तेच खास्तीक तूं सांपडलेलो आसतना तूंय देवाक भियेनाय. आमकां तरी हे नितीन फावो जाला. आमच्या कर्तुबा प्रमाणे आमी भोगता, पूण हाणें कांयच वायट करूंक ना. आनी ताणें म्हणलें, जेजू, रायपणान तूं येताय तेन्ना म्हजो उगडास कर. जेजून ताका जाप दिली, हांव तुका खरेंच सांगता, आयज तूं म्हज्या सांगाता वैकुठांत आसतलोय. सुमार 2 पार जालोलो आनी तिसऱ्या पारा पर्यंत सगळ्या देशाचेर काळोख पडलो. सुर्या पालवलो आनी देव मंदिराचो पड्डो मध्येकूच दोशी पिंजलो. आनी व्हडल्यान आड्डून जेजून म्हणलें, बापा, तुज्या हातान घालता म्हजो आत्मो. अशें म्हणून ताणें प्राण सोडलो. थोडो वेळ आमी देवी घालुया. उबी रावया. घडलोलें तें पळोवन शोधपोतीन देवाक वाखाणी दिवन म्हणलें, खऱ्यांनीच हो बरो मनीस आसलो. आनी हे घडणेक हाजीर जावंक जमलोलो सगळो लोक जालोलें तें पळोवन हड्डीं बडयत परत गेलो. ताचे वळखीचीं सगळीं जाणां पयस उबी रावन हें पळयतालीं. तशेंच गालिल्या थावन ताचे फाटल्यान आयलोलो त्यो बायलो. जुदेयाच्या आरिमेत्या नगरांतलो जुजे नांवाचो एक मनीस आसलो. तो बुधवंतांतलो एकलो बरो आनी सात्वीक मनीस. ताणें ताचे मोस्तोरीक आनी कुर्तुबांक आपली कबलात दिवंक नासली. तोय देवाच्या राजाची वाट पळोवन आसलो. ताणें पिलाताशी वचून जेजूची कूड मागली आनी ती देंवोवन एके ओलीन रेवडायली आनी तेतवेर कोणाकूच दवरूंक नासलो तसल्या कांतयलोल्या फोंडान ताका निकिपिलो. तो दीस तयारेचो दीस आसलो आनी सोनवार सुरू जावचो वेळ पावलोलो. गालिल्या थावन ताचे बरोबर आयलोल्या बायलांनी ताचे फाटल्यान वचून समाधी आनी कशे भाशेन ताची कूड तातूंत दवरल्या ती चोत्रायेन पळयली. मागीर परत वचून परमळाचे आनी माकण्याचे नग तयार केले. सोनवारा दिसा कायद्या प्रमाणे
तांणी विसव घेतलो. बसूया. प्रितीच्या बहिणी भावांनो, कॉन्स्टंटायन द ग्रेट ओ क्रिस्ती फुडारी ओ राजा जाल्लो आनी ताचो बापूय खंय Constantius पयलो ओ भाशेन he was a pagan undoubtedly. पूण ताच्या राज्यांत खंय जायते क्रिस्ती बावाती तांकां he had a soft heart. तांकां खंय भाशेन तांची आपुरबाय करतालो. जायते खंय क्रिस्ती बावार्थी ताच्या ह्या राज्यांत वयले वयले जाग्यार असले ते होल्डिंग गुड जॉब्स. आनी खंय ताणें ह्या सगल्या जे उंचल्या उंचल्या जोटेर आसात हे जे वावर करतात ते सगल्या क्रिस्ती बाबत्यांक ह्या सांगले, तुमी क्रिस्ताक न्हयकारात ना तर तुमची सर्वीस सोडून दियात. You give up your allegiance to Christ or give up your jobs. आनी तेन्ना तांतले जायते जाण खंय जायते टक्के क्रिस्ती बावार्थी ताणें खंय आपले हे वावर सोडून दिलो. They gave up their jobs. कित्याक तांकां क्रिस्ताक न्हयकारूंक ओ क्रिस्ताक अविस्वासी जावंक तांकां खुशी नासली. पूण तांतले थोडे खंय आसले तांणी आपले जो वावर सांबाळचे खातीर टू सेव देयर जॉब्स तांणी खंय चिंतले आनी आमी क्रिस्ताक न्हयकारता. आनी बाबयणारो हे केल्या उपरांत ह्या राजान खंय बाबायन तांकां सगल्यांक पयल्याच सांगले, ह्या ज्या क्रिस्ती बावार्थ्यांनी जे अदीक ठोक्य क्रिस्ती बावार्थ्यांनी जाणी एके भाशेन क्रिस्ताक विस्वासी रावंक आपलो वावर सोडून दिवंक तयार जाल्ले तांकां खंय ताणें परत आपयली आनी म्हणले, तुमचे हे मौन एकदम म्हाका बरें लागलें. देखून तुमचे जागे तुमचो वावर यो जॉब्स तुमकां हांव परत दिता. ज्या वावरांत भाशेन ते वावुरताले जे जोटेर ते आसले त्या त्या वावरांत ते जोटेर तांकां तो वावर तांकां ताणें परत तांच्या हातान दिलो. आनी जाणी एके भाशेन सोडून दिल्ले क्रिस्ताक सोडून दिवन आपलो जागो सांबाळूंक आपलो वावर सांबाळूंक जे रावलेले तांकां सगल्यांकूय ताणें निकळायले, तांकां काडले. आनी तेन्ना ताणें खंय तांकां अशें सांगलें, तुमच्या राजाक तुमच्या देवाक जर तुमी विस्वासी रावंक शकनात जाल्यार म्हाका आनी खंयचे तशे तरेन तुमी विस्वासी रावतली. इफ यू कॅनॉट बी फेथफूल टू युअर गॉड, हाव कॅन यू रिमेन फेथफूल टू मी. बाबा हे आमकां कितें उठें कोता काय भाशेन देवाचे पण वो जेजूच्या सांगातान ताचे पळय चलूंक ताचे बरोबर आमचे बरेपण ओळखून घेवंक आमकां भाशेन उलो करता. बाबा आयजतान ह्या पवित्र सातोळ्यान आमी भितर सरल्या आनी पवित्र सातोळे म्हणल्यार हो एक खेरीत पयन जंय आमी ह्या जेजूच्या जिविताचेर ताच्या जिवितान घडल्या घडीताचेर लागशिल्ले तरेन आमी नियाळ करतले ताचेर आमचें लक्ष घालतले. बाबड्यानो आयज वाकच कोस्ता मनाचो इतिहास आमी आयकला आनी थंय आमी कितें पळयता काय पयले भाशेन सगळीं पोरसां जेजूक
एके भाशेन व्हडल्या थळ्यार वाकांडा जाल्यार ताका एक आपल्या रासायचो मानून घेता जाल्यार प्राण ताच्या जिवितान एके भाशेन आडकुळे कोस आनी कोस्तांतल्यान मरण येता हे आमी पळयला. आयच्या पयल्या भागान आयच्या पयल्या वाचपान जायस प्रवादी ह्या कोस्टवतल्या चाकराचें चित्र आमच्या दोळ्या मुखार दवरता. आनी बाबण्यानो ह्या चाकराचें चित्र आमकां कितें उगडापी करता काय जे जेजू सवेक वचचें आसलें जे एके भाशेन जेजूच्या जिवितान एके भाशेन मारचें आसलें ते आदी फुडेंच एके भाशेन हे बाकीत कशें हे कोस्टवतल्या चाकराच्या चित्रांतल्यान आमकां उगडापी जाल्लें मेळटा. बाबण्यानो देवाचें बरेपण देवाचें वर्तेपण जेजू वरवीं आमकां फावता आनी जेजू कशे तरेन ते शादी वता हे हाच्या दुसऱ्या वाचपान आमकां दिसून येता. भयणी भावानो आमी ह्या एक भाशेन पवित्र सातोड्यांत आमी भितर सरल्या तेन्ना ह्या एक एक गुटाचेर लागशिल्ले तरेन आमी नियाळ करतले तेन्ना आमी एक भाशेन जेजूक सवे एक भाशेन हें वर्तेपण ओळखून घेवया. पयले सुवातेर देवाक आमी दिन वाचूया कित्याक जेजू वरवीं आमकां सगल्यांक हें बरेपण देवान आमकां फावो केलें. आमकां सदवट मेळूंक आमकां नवें जिवीत दिवंक हें तेणें देवान आमकां दिलें. दुसरे सुवातेर जेजूच्या कोश्टांचेर आमी नियाळ करता. आमच्या जिवितान येतले कोश्ट आडकोळ्यो ह्यो आमच्या दोळ्या मुखार हाडुया आनी ज्या आडकोळ्यांक एके भाशेन आमी फुडो करता तांचेर आमीचे एकला धरून आमी फुडें वेताना जेजूच्या आमची नदर थिरावया. बाबण्यानो आमच्या जिविताचे कोश्ट जेजूच्या कोश्टान ओळखून घेवन आमचे हे कोश्ट देवाचे मोहिमे खातीर वापरूंक आमी पावलां मारुया. आनी बाबण्यानो हेंच वर्तेपण आमच्या जिवितांतल्यान दिसा दिसपटी जिवंक आमी प्रयत्न करुया. तिसरे सुवातेर आमी जे क्रिस्ताक आमचे विस्वाशीपण बसावया आनी क्रिस्ताक विस्वाशीपण बसावप म्हणजे ताणें जें केलां ताणें जें आमकां शिकयलां तें आमच्या जिवितान आमी जिवंक आनी पाळूंक आमी सदांच आयती आनी उदार आसा म्हूण आमचें मौन परगटून आमी क्रिस्ताक सांगुया. बाबण्यानो हेंच आमच्या जिवितान घडून येवंक आयज हे भेटेंत वांटो घेतना ही करपा आमकां लाभय म्हूण मागुया. सगळे आमी उबे रावया आनी वेळार आमचो भावार्थ सगळीं आमी सांगातान आनी एका स्थळान उच्चारुया. सोत मानता देवाक जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्या पुताक आमच्या सुविया तो पवित्र आत्म्या वरवीं गरवी सांबवलो आंकवाड मारितान सांबवलो वस्पला ताका ताणें कोस असले ताका कुस्सार सोडलो तो मेलो ताका निके पिलो तो मेल्ल्या मदत देवलो तिसऱ्या दिसाक मरणांतलो जिवन जालो सर्गात चडलो सर्वपिता त्या बापाच्या उस्याक बसला तुवें जिव्या मेलाची मंजुरी करूंक येतलो. सन्मानता पवित्र आत्म्यांक कदलीक पवित्र सुबेक भक्तांचो एकठार पातकाची वंसने कुडीचें जेवण सासणाचें जिवीत. आमेन. आनी ह्या भावार्थान ह्या वेळार आमचे जण एकल्याचे गरजो त्याच आमच्या देवा मुखार आमी दवरुया. पवित्र सोबेच्या फुडाऱ्या पासत मागुया. आमच्या पवित्र सोबेच्या फुडाऱ्यांनी देवान दिल्ले आपोवण्याक विस्वाशी रावूंक सदांच जिवितान देवाची खोशी करूंक वावरूंक आनी हे तरेन देवाची खोशी करतल्या बरे नमुने पोरचेक जावंक तांकां बापाचो आदार मागुया. आमचे मागणे आयकून घे बाबा. सरकारी फुडाऱ्या पासत मागुया. हालींच विचून आयलोल्या आमच्या सरकारी फुडाऱ्यांनी अदीक करून क्रिस्ती फुडाऱ्यांनी पोरजेची सेवा बरे तरेन करूंक आनी अशे दुसरे सरकारी फुडाऱ्यांक ती बरी देख जावंक तांकां बापाची कृपा मागुया.
आमचे मागणे ऐकून घे बाबा. कोश्टा अडकोळ्यांक सापडलेल्या पासत मागुया. आमच्या जिवितान कोश्टू येता तेन्ना आमच्या सोम्या जेजू भाशेन काळजीदारपणान कोश्टा अडकोळिल्ल्यांक फुडो करूंक आमकां बापाची कृपा मागुया. आमचे मागणे ऐकून घे बाबा. ह्या मिसांत वांटो घेतल्या पासत मागुया. जेजू क्रिस्त आमच्या पातका खातीर खुर्सार कोश्टवलो आनी मेलो. हें सोत आमी ओळखून आमचें जिवीत आमी बदलूंक बापाची कृपा मागुया. आमचे मागणे ऐकून घे बाबा. बोधर बाबा आमची गीत मागणी वेळार तुजे मुखार आमी दवरल्यान तुज्या उदारपणाने आमची मागणी तूं आयक. तेच क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. दाना तयारे वेळार आमी गायन करुया. गायनाचो अंक C38 तुकाच बापा. तुकाच बाबा सोर मोचे दिता तुका एकाने. तुकाच बाबा सोर मोचे तुझेच ते कोयताशेले. मोचे हात घे मोचे पाय घे स्वीकार कर रावता कशे. तुझो मोयमो ओगोट करून शब्द पळोवन सगळ्यांक दिवूं. तुकाच बाबा सोर मोचे दिता तुका एकाने. तुकाच बाबा सोर मोचे तुझेच ते कोयताशेले. म्हज्या भयणी बाबानूय आमचें बलिदान सर पदवेदार देवा बापाक मानता तसले जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेन आमच्या न्याकी पवित्र शुभेच्छा दावाक सविस्पर मानून घेऊ. सर्वेस्पर आमच्या कोनवाड्या बापा तुज्या एकल्याच पुता जेजूच्या कोश्टा मन्ना वरवीं तुजें भोगसणें आमकां बेगीच मेळूं. आमच्या कन्यांक तें फावो न्हय तरी जेजूच्या श्रेश्ठ उत्तम योजनाक लागून तुज्या दोयाळ काळजाचो माय मोग आमी भोगूंक फावो. हे आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं. सर्वेस्पर तुमचे सवय आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वाचुया. अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवेदार आनी सासणाचे देवा सर्व काळी आनी सर्व थाय जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो निधीचो आनी आमच्या सण फायद्याचो निरपराधीचो. तरी पातका खातीर ताणें कोश्ट दोग सोंसले आनी आपणें फावो नासलेली कास्त नोश्ट्या मनशां पासत आपणाचेर घेतली. ताच्या मरणान आमचे अपराध पुसून काडले आनी ताच्या पुनर्जीवनपणांत आमकां पवित्रपण जोडून घेतले. देखून स्वर्ग आनी संवसार आनी देवदूतांचो दोलबार ताका मान भोवमान दितात. आमी निरंतरी ताची स्तुती गायता. Povit, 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 dolbaraco sorveis potu. Povit, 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 dolbaraco sorveis potu. Sorganização bola, tu chama
Oi Boba, o sorri, do caso Sommes Paracinami, Etatagatsu. Sommes Paracinami, Etatagatsu. O sorri, do caso बाबा खरोच पवित्र तुझ सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुझ्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची खूड आनी रगत आपलेच कुशीन कोश्ट मरण ससुगवेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वाचून तो मोडलो तो आपल्याशी सांग दिलो आनी म्हणे ओ तुमी सोमेस घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुची तेच परी जेवण जातच ताणी काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्याशी सांग दिली आनी म्हळें तुमी सोमेस घेयात आनी आतले पियेयात ही म्हज्या रोगताची काल्स नव्या आनी सासणीक कवराचे हें रगत पातकाची बोगसोनी मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस मनशा पासत ते वारो उतेले हे म्हज्या उगडासाक कुळात Bavatato good for gotumya. Somia Jesu Tuje Mororami Somorota Tuje Podon Shivan Porami Porkota Tuja Enyat Ami Oplekta Baba Jesuच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणान उरगास कोत्ता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणीची काल्स तुका समर्पीत हा तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केला हें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कुड्यान रगत चोवदेल्या आमी सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या परबीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा आखे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उडगास कर फ्रांसीस आमच्या बागीवन बाबा फिलीप नेडे आमच्या गवंडी बाबा आनी सगल्या यात्निकी वर्गा बरोबर तिका प्रितीमोगांत वाडय पुनर्जीवनपणाचो बरमस्त धरून मेल्यान ते आमच्या भाव भयणाची काकलूत कर तांकां तुज्या इश्टा गुडेन मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजे परसोरीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर आम्हा सोमेस्तांची ह्या वेदी भोंवतणी आज एकठांय सरल्या सगल्या ह्या भाव भयणाची दया कर म्हूण आमी मागता आंकवार मारी देवाची माई सांगाती बागीन तुजे तुजे पोती बागीन तुजे वाज बागीन फ्रांसीस शावेळ पदवासो बागीन दांतन बागीन दोन दुथा आनी सर्व काळी तुका मानवल्या ते सगल्या भक्तां बरोबर सास तुज्या सुखांत आमकां वांटो दी तांचे सांगात हा तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगात त्याच जेजू थाय पवित्र आत्म्याच्या एकवटान सर्व पदवेदार बापा सर्व वंदनानी वैभव तुका सासनाच्या सासना आमच्या सर्वंडारान जेजून आमकां शिकयल्या तीच आज्ञा मनान धरून ताणेंच आमकां शिकयल्लें प्रार्थन दीर घेवन आमी म्हणुया आमचे बाबा सर्गीच्या तुझें नांव उजळीं तुझें रास आमकां येवं तुजी कशी सकाळ सदा तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपट्टो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षिता तशी आमची पातकां उगस आनी आमकां ताणें पळोवंक नाका पूण वायटांतल्यान आमकां
सर्वेस्परा सर्वायटांतली आमकां निवार दया करून जिवितांत सबस काय आमकां दी सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सडवंडारा जेजू क्रिस्ताच्या नेक आमी बरो भशेन अंतरेकता तर आमकां तुजेदार कागलुदीन सर्व पातकांतले सुटोय आनी सर्व आकंतांतली वठाय सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोन दुतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बाबाताचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे परमणे तिका शांती दी आनी तूच तिका एकवटान सांबाळ चोची येथान राजवत चलयताय सासणाच्या सस्तांक सभेची शांती सदां खाल तुमचे सव्या आसूं एकामेकाक माई मोगान शांती वांटुया देवाचे शिले संवसाराचे पाप काटिले आमची काकूत कर देवाचे शिले संवसाराचे पाप काटिले आमची काकूत कर देवाचे शिले संवसाराचे पाप काटिले आमकां शांती दी ही देवाची शिरी संवसाराचे पाप काडटा ती ह्या शिरीच्या जेवणान वांट घेवंक आमकां आपयल्यांत आनी एकठायल्यान ती सगळीं आमी सुबाकी सोम्या तुवें म्हजी दररोजची म्हाका फावना पूण तुज्या काळ सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली म्हज्या जेजू बो पवित्र संस्कारांत तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग कोत्ता जेजू आनी तुका म्हज्या आत्म्यांत शेवंक हांव आशेतां ह्या वेळार तुजें भोव अमोलीक मास रगत म्हज्यान शेवंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां म्हज्या काळजांतूच आसलेल्या पोरी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवडटा तुजे सोरशिल्लो कोडसोरूंक म्हाका केदींच निर्मू नाका आमेन जेजूक आमच्या काळजांत शिवंक वेताना आमी गायन करुया गायनाचो अंग D9 एक तुजी आज्ञा आमकां Ami atamu kutsu
मोच्यो आज्ञा सोदाक पाडू आमी तुझ्या चेतोल्या तुझी आज्ञा तशीच पाडू एक तुझी आज्ञा आमकां तुवें आमचो मोकिलोय तसोच एकामेकाचो आमी आतां मोगचो एक तुझी आज्ञा आमकां
प्रार्थया. बो मोगाळ बापा, ओप्रोप देण्यान तुवें आमकां दादोशी केल्याय. कुर्साक खेळायलोली जेजूची कूड जाली आमची खाण, आनी कुसार वारयलेलें रगत जालें आमचें पिवण. ताचें मरण आमचो भावात गोट करता आनी आमच्या काळजांनी विस्वास पेटयता. तो ताच्या पुनर्जीवनपणा वरवीं शेवट पर्यान तीर रावंक आनी बरमाशान आशिल्ली सोडवण जडूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. आमचे बसी. आजची मिसाची मांडावळ केल्या सांत जुजे समुदाय तांकां आमचे दिनवास. येता त्या सोनवाराक मोदयांनी मिसाची मांडावळ करूंक PBC जमोवंक, आयताराक सकाळीं मिसाची मांडावळ करूंक मागण्याचो जमोवंक. 12 म्हणजे मंगळारा दीस सांजे 4 वरांचेर आमचे इगोजेची सफाई दवरलेली आसा. मागता सगल्यांनी हे भाशेन वांटो घेवचो आनीक ही सफाई करूंक तुमचे हातबळ घालूंक आदार दिवचो म्हूण मागता. जितली ओदीक आमी येता तितले सांगातान वावर बरे तरेन आनी सादेपणान सरळपणान हो वावर जाता. तस मागता जाता तितल्यांनी येवचे. अदीक करून दादले आसात तांणी येवचे. कित्याक वयतलो मारूंक वयतलो बायलांक अवघड जाता. गेल्या आयताराचें कलेक्शन जालें 15,680 रुपया. ह्या सुमारान डोनेशन दिवन आदार केला. एक बरो मागपी 5,000 आनीक एक बरो मागपी 10,000. तांकां आमी देव बरें करूं म्हणटा. देवान तांचेर कितें आशिर्वाद घालचो म्हूण मागता. सातोड्याच्या दिसांनी जी मिसार वाचपां करूंक सोदतात तांणी आदी फुडेंच येवन तुमची तयारी करची. ह्या सुमारांत ब्रेस्तार, शुक्रार आनी सोनवारा दीस सकाळची मीस आसचे ना. ब्रेस्तार 14 सांजे मीस, पयले मीस 5 वाजता मांडावळ करूंक तरणाट्यांचो जमो. दुसरे मीस जे किरीत वावर करतात वावर कामाक वेतात तांचे खातीर दवरलेले आसा. तांकां गोडना वो घरांत एकली कोण वतात तांकां वांटो घेवचे खातीर हें बलिदान दवरलां. सांजे 7 वरांचेर सोगतांनी आनी गोठ्ठां तितल्यानूय पयल्या मिसांत 5 वांटो घेवचो. हे मीस 7 वाजता और कोतल्यांक मांडावळ करूंक मागण्याचो जमो. मीस जाल्या उपरांत पवित्र संस्काराक बसोवन जातली ताची मांडावळ हे परी आसा. 8 ते 8:30 आगार वाडो आनी चोपडे. 8:30 ते 9 वयलो वाडो. 9 ते 9:30 तेंबा. 9:30 ते 10 भाटीर. 10 ते 10:30 मदलो वाडो आनी पोणीर. 10:30 ते 11 विठ्ठलदास वाडो. 11 ते 12 हे सोमेस्तांचे ओर. सगल्यांनी ह्या ओरांत वांटो घेवंक पावचें. तुमची समुदायाची वरां दोन वांटो घेतल्या उपरांत सोमेस्ताचे वरान येवन वांटो घेवचो. तुमच्या समुदायाच्या वरांत वांटो घेवंक वेळ मेळना जाल्यार खंयच्याय मदल्या हेर वरांनी तुमी वांटो घेवं येता. शुक्रारा दीस सकाळीं 7 वाजता कुर्साची वाट जातली. सुरवात इगोचे लागीं जातली. सगल्यांनी हांगासर आमी जमचे. ही देवाराची मांडावळ तशेंच कुर्साची वाटाची मांडावळ तयार करून दवरली आसा. फाल्यां ऑफिसांत येवन तुमी तुमचे मांडावळ व्हरच्यो.
सांजे 3:30 वाजता शुक्रादेस सेवाधर्मीक समारंभ सुरू जातलो. मांडावळ करूंक कॉन्फ्रऱ्या जमू. सोनवारा दीस रातीक उदया निमेस 11 वाजता सुरू जातले. कॉन्फ्रऱ्या कळोवंक मागता कॉन्फ्रऱ्याची तांची एन्युअल जनरल बॉडी मिटींग आसतली निमाण्या शुक्रार दीस 15 सकाळच्या 9 वाजता. सगळ्या इरमावनी येवचे म्हूण मागला. न्यू कमिटी इलेक्शन आसतले. आशीर्वाद घेवंक उबे रावया. सर्वेस्पर तुमचे सवय आसूं. सर्व पदवेदार देव बाप आनी पुत्र आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालो. वचून या. क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाची उडोवकार. शेवटाक आमी गायन करुया. गायनाचो अंक F15 म्हजो पाटलाव करूं.